जिंदाबाद, नारी शक्ति जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद, नारी शक्ति जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद, नारी शक्ति जिंदाबाद। आदर करात, आदर करात, बायलांचो आदर करात, आदर करात, आदर करात, बायलांचो आदर करात। काँग्रेस कमिटीन आज देशभर हो बायलांचेर दलितांचेर जे अत्याचार जाले आनी अजुनूय जातात ताच्या खातीर निशेध प्रोटेस्ट म्हणून धरणां धरपाचें केलां। सगळ्या राज्यांनी आज आयच्या दिसा हो प्रोटेस्ट चालू आसा। गोंय प्रदेश काँग्रेस कमिटीन आज आझाद मैदानाचेर आमी हे महिलांचेर जावपी अत्याचार, दलितांचेर जावपी अत्याचार ताचो निशेध करपा खातीर आज हांगा हो प्रोटेस्ट, सत्याग्रह टायप प्रोटेस्ट आमी आयोजीत केला। सर, आज हांगा जे सावथ गोवान जे पूनम पांडे जे असले जे व्हिडिओ काडलेले ताका अरेस्ट केला, सो हे पयलींच जावपा जाय आशिल्लें। आज काणकोण बंद केलो, लोक एकठांय आयले आनी लोकांनी आज काणकोणूच बंद केलें। आमचे सगळे कार्यकर्ते हे काणकोणच्या बंद करपा खातीर वावुरले आनी ते बंदाक मेळिल्लो रिस्पॉन्स पळोवन म्हाका दिसता सरकारान ताबडतोब मागीर डिसिजन घेतलें की पुलिसांक सस्पेंड करपाचो, इन्स्पेक्टराक सस्पेंड करपाचो, तांचेर एक्शन घेवपाचें। पयली गजाल म्हणजे पुलीस असले हांकां सेक्युरिटी कशी दिवपाक शकता हेंच म्हाका समजना। डॅम म्हणटा तो सामको सेक्युअर्ड पोर्शन, हेंचोय डॅम आसता पळय, त्या डॅमाचेर सादारण मनीस, नॉर्मल मनीस सुद्दां वचून फोटोग्राफ काडपाक शकता। थोडी प्रोटेक्टेड म्हणून आसता पळय एरिया, तातूंत भितर डॅम पडटा। सेक्युरिटीच्या दृश्टींतल्यान dam is very very important. थंय कोण तरी वतात, शुटींग काडटात, कितें चलता ते पुलीस तांकां प्रोटेक्शन दितात, म्हाका कांयच समजना तें कितें चल्लां म्हणटा तें। सगळे जाण वचपा जाय, तांकां परमिशन दिल्लें, ईएसजीन परमिशन दिता आसतना डब्ल्यूआरडीचें अप्रुवल घेवपा जाय आशिल्लें, पुलिसांचें सगळ्यांचें अप्रुवल। पयलीं म्हणजे डॅम डब्ल्यूआरडीच्या अंडर येता, डब्ल्यूआरडी खबर तरी आसा काय? आनी पुलीस कशें सेक्युरिटी दिवपाक शकता तांकां? फाल्यां कोणूय येतलो आनी खंयूय वतलो, कितेंय जातलें। गोंयची लॉ एंड ऑर्डर ह्या सिच्युएशन हांव कितले दीस जाले सांगता, व्हायट पेपर काडा म्हणून, कोण आयकना अजून पर्यंत। आमी आतां जी सजेशन्स करता, आमी सजेशन्स करत आहा। हांव सांगलें 100 कोटी रुपयाचें एक पॅकेज दियात बारीक मनशांक, चणेकार, खाजेकार, टॅक्सीवाले, रिक्षावाले, मोटरसायकल पायलट सामके अक्षरशः रडटात, तांची परिस्थिती बिकट जाल्या। म्हणजे घरां भाड्यार रावता तांचे कडेन भाड्याचे पयशे दिवपाक, फारीक करपाक पयशे ना, तांचे खातीर एक 100 कोटीचें पॅकेज दिया। ओरिसान दिलें, ओरिसा गव्हर्मेंटान काल पयर वाचलें हांवें, ओरिसा गव्हर्मेंटान कितलेशे कोटी रुपयाचें पॅकेज ग्रामीण भागांतल्या सगळ्या गरीब लोकां खातीर दिलें। तशें कितें करा म्हणून सांगलें, तेंय करपाक तयारी ना। ताचेर व्हायट पेपर काडा म्हणून सांगलें। फायनान्शियल सद्या कंडिशन गोंय राज्याचें कितें आसा हाचेर एक व्हायट पेपर हाडा, लोकांक कळनी गोंयची परिस्थिती कितें आसा। पूण लॉ एंड ऑर्डर ह्या सिच्युएशन, लॉ एंड ऑर्डराचेर एक व्हायट पेपर काडा म्हणून सांगलें। पयर मडगांव फाटीं पयला मर्डर जालो तो, तरेतरेचे तर्क, तरेतरेचे हें चल्लां, कितें चल्लां म्हणटा तें खबर ना। ताजे पयलीं परवरी हें जाल्लो तें तेंय पळयलां कितें चल्लां तें, आमी सगळे कडेन कितें चल्लां म्हणटा तें कळना।